सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका काळजांत तावन अर्घ येता. परत एक दीस तुजे पांय तळा येवंक, तुका जाणा जावंक तुजो मोग करूंक तुवें आमकां वेळार हांगासर हाण पावले बापा. सगळी रात बरी न्हीद दिले, बरे विशव दिले, पैना वाठारी तुवें आमकां राखून व्हेले, सुरक्षीत आनी शाबेतें तुवें आमकां हाण पावयले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तूं आमचो वर्तो मोग करते बापा, आनी तुजो वर्तो मोग तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या पासून ओपून दिवन तें तुवें दाखोवन दिलें बापा. तुजो वर्तो मोग तुवें बसयलो तो पळयतात आत्मो आमच्या काळजान उदंड रितीन वतून तो मोग तुवें आमकां दाखयले बापा. तुजो वर्तो मोग तुज्या उतरां मारिफात तूं आमकां ते दिवन बेश्टून सारके वाटेक हाड, नीट वाटेक हाड, ते उतरां वरी तुजो मोग तूं दाखोवन आसय बापा. तुजो मोग आमी सुकून गेल्ल्या वेळार, तुका नेकारल्या वेळार, आमी अविश्वासी जाल्यार तुवें आमकां बोगसून 7 पोटी न्ही 70 पोटी बोगसून परत तुज्या वेंगेन घेवन तो मोग दाखयले बापा. आमी तुका अविश्वासी जाल्यार तूं आमकां विश्वासी रावले बापा. आमी तुवें पयस गेले रे तूं आमच्या पासून राखून रावले बापा. वेचीक पुताक आरयल्ले बरी तुवें आमकां आरोवन धरले बापा. इतलो वर्तो मोग तुवें आमकां करनासे बापा. त्या मोगा पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. आतां थोडो वेळ तुजें उतर आयकूंक आनी कितें तुजो मोग आमी जोडून घेवंक, तसो मोग आमी एकामेकांतल्यान वांटून घेवंक तुमकां कृपानी याद दी. ह्या पासत तुवें बसयलो तो मजतदार, तो पाराकलीत मुजेर आनी हांगासर तुज्या मोगान आयकूंक केल्या त्या भाव भयणीचेर तूं पाठय बापा. आमकां सक्तां घे पद तुज्या सक्तेन बरोवन हे उतर परगट करूंक, आयकूंक, मानून घेवंक आनी स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक तूं आमकां कृपानी याद दी बापा. हे सर मागण्या बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हर एक उत्तम दान आनी संपूर्ण देणें सर्गीतान देंवन येता. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गीतान देंवन येता. तेच उत्तम दान आनी संपूर्ण देणें जोडूंक बापाच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीन, फाटल्या 2 दिसांतान, आतां हे निरंतर 3रे दीस, फाटल्या 2 दिसांतान आमी हांगासर बसून पवित्र आत्म्या विशयांत आनी देवाच्या उतरां विशयांत जायते आमी आयकून आसा. आनी आयकून तुमकां इल्लोसो म्हणी पवित्र आत्म्याचो मोग, ती आशा, ती तान बूक उपजा लागी. म्हाका ह्यो पवित्र आत्मो जाय हो म्हणजे सांगात सदांच आसा जे म्हण गेल्ले इल्लेशे म्हणले तान या बूक या इल्लोसो मोग म्हण उपजा लागी. कित्याक म्हळ्यार इतले पुरो आयकून घेवन मागीर गरजेचें कितें आसा पळय तें आमी सोडून गेल्यार कांय मागीर फायदो ना वय मू. आनी पवित्र आत्मो केवल ह्या 3 दिसांनी मात्र देंवन येता म्हणल्यार अर्थ न्ही. पेंतेकोस्ताच्या दिसा 3 दिसां वेळार आनी आज निमाण दीस, आज खंडितान आमचें देंवन येता म्हणून अशें कांय व्हडलें एक चिंतून रावचे गरज ना. जावंक पुरो आमकां केदोळच पवित्र आत्मो मेळ्ळें जाल्यार आमकां कळीत ना. पयल्या दिसा आमी ब्रेस्तार दिसा येयल्यात आमी, त्या दिसा आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा आसूंक की पुरो, या कालचे दिसा आमकां मेळ्ळा आसूंक पुरो, आमकां कळीत जावना. आतां कशें की म्हळ्यार पळया थोड्या चिंतूंक पुरो, हांव हे 3 दिसांनी एक दीस हांव येता म्हणून चिंतून येयल्ले आसूंक की पुरो सुरू येतना. मागीर पयलेच येयल्या वेळार तांकां बरें लागलें, हो आज एक दीस नाका फाल्यां परत्यान या म्हणून, परत्यान आज परत्यान येयला आसूंक की पुरो. आतां असले एक चिंताप एका मनशाच्या मोतीन येयला जाल्यार हे चिंताप एक मनशाचें चिंताप न्हय भाव भयणीनो. तेन्ना पवित्र आत्मो येयला आनी त्या पवित्र आत्म्यान ताका हांगासर आपुणें हाड जालें. हे पवित्र आत्म्याचें तें एक काम तें जावन आसा. कालचे दिसा जावन पवित्र आत्मो देंवन येयला आनी तो पवित्र आत्मो तुमकां परत हांगासर आपण हांगासर हाडला भाव भयणीनो. आमी चिंतचे नाका आनी देंवन येवचें म्हणून, ना आनी देंवन येना, ह्यो देंवन येवनूय जाला आसूंक पुरो. जावंक पुरो थोड्यांनी अशें निश्चय केला आसूंक पुरो, हर एका पटी म्हयन्यांत एक पटी, ह्या वर्साक 4 पटी खंयगी एक पटी हांव येतली आनी मुखार हर एका हप्त्यान म्हणलें बरी आनी मुखार हांगासर म्हाका येयचें म्हणलें एक चिंताप येयला जाल्यार ते बी चिंताप आमचें न्हय, हे चिंताप पवित्र आत्म्याचें जावन आसा. या थोड्यांनी अशें चिंतलां आसूंक पुरो, हर एका हप्त्यान येता, हर एका शुक्रार येता, शेनवार येता, पूण कांय हांव सेवा करना आनी मुखार म्हण इल्लीशी म्हण एक ल्हानशी म्हण एक सेवा म्हण करी जे म्हणलें चिंताप तांकां येयला जाल्यार ते बी पवित्र आत्म्याचें चिंताप, आमचें चिंताप न्हय भाव भयणीनो. हे पुरा पवित्र आत्म्याचें चिंताप जावन आसा. ती आशा येवची, तो मोग उपजोवचे, सोंब्यांचे जो क्रिस्ता खातीर कितें एक वावर जावन दी, एक सेवा जावन दी, एक पडलेले कागद सहित उखलून घेवन तो डस्टबिनान घालता, ते पुरा चिंताप पवित्र आत्मो दिता भाव भयणीनो. सोम्या खातीर कशें हर एक काम पवित्र आत्म्यान तें दिवचें जावन आसा. देखून असले एक चिंताप येयला जाल्यार देखून एका जाग्यार बरयलां न्ही की पवित्र आत्म्याच्या कामाक अडखळी घाली नाकात म्हणून. आयकला की
पळयत म्हणजे कामाक कितें दिवस आडकळी घालूंक ना. कित्याक म्हळ्यार पळयत आमच्या मतीन घाल न्ही जाला अशें आमी करेज म्हणून आनी ताच्या उपरांत नाका ह्या पडी नाका आनी एका वर्सा पळया म्हणजे पाटी घालूंक ना. आतां आसूं न्ही अशी आतां खंय वर्साक येता अशें आसूं न्ही काल बेश्टे म्हणून पाटी घालूंक ना. सेवे खातीर मोन केला पूण नाका सेवा म्हळ्यार मागीर बारीक कश्ट आसतले आनी कितें विरोध पण आसतले आमकां नाका मागीर पाटी सरूंक ना भाव भयण. पाटी सरला मागीर ते पळयत म्हणजे कामाक विरोध केला बरेच. मागीर ताच्या कामाक विरोध केला उपरांत आनीक राखून आसा मागीर भितर येवंक ताका आमी येदीनचो एंट्री दिनाचो मागीर देखो कितें आमकां मतीन येयला जाल्यार हे पळयत म्हणजे चिंता ते जावन आसा. आनी पळया खंयचें तें काम जावन दी खंयचें तें वावर जावन दी सेवा जावन दी खंयचो तो जागोय जावन दी हांगा पर्यंत तुमचें घर तें जावन दी ह्या सभा जावन दी खंय सरी आमी रावाजे बसाजे वसाजे काम करी जाल्यार कितें आमकां सड्ड गरज आसा. मोग म्हूण आसाची की नाका पयलीं मोग आसूंक जायची. हर एकल्याचो मोग आमकां आसूंक जायचे बाबडे नाजाल्यार आमकां जायना. आतां पळयत मग जाय जाय जायचे म्हणल्यार बेश्टें मेळना ताचो मोग आमी करूंक जायची. तो पळयत मग जायची ताचो मोग आमकां उपजूंक जायची. ताचो मोग केला मात तो येता. बापाचो मोग केला मात बाप येता. पुताचो मोग केला मात पूत येता. तशेंच आमी खंय रावता पळय आमच्या घरांत आमच्या सांगाता आसले सांगाता आमकां मोग आसला मात तें घर एक स्वर्ग म्हणून सांगीत नाजाल्यार तें खर्ग तें हेमकोण जावन आसा भाव भयण. खंय सर आमी काम करता थंयसरी आमकां एकामेकाचो मोग या वावराचो मोग इल्लो सुमणें आसला मात काम करून येता नाजाल्यार तें आमकां एक पनिशमेंट ते एक खाली एक करेजियस म्हणल्यार एक ड्युटी जावन वयता. खंयची ती जावन दी सेवा जावन दी वावर जावन दी कितें तें जावन दी. देखून हांगासर तुमी हांगा बसता जाल्यार तुमकां मोग आसूंक जायची वय मो पयले देवाचो मोग आसूंक जायची एकामेकाचो मोग आसूंक जायची. बेश्टे देवाचो मात मोग आसा एकामेकाचो म्हाका मोग ना म्हणल्यार मागीर ते कांट्यार बसल्या बरें उज्जार बसल्या बरें आमकां आयकूंक जायना. मागीर आमकां बसूंक की जायना पयलो आमकां मोग आसूंक जायची. देखून पळया कितले जाणां हर एक हप्त्यान म्हणल्यार बरें येवन आसात 3 दिसां म्हणल्यार बरें येवन आसात. आनी कितले लोक सेवेन पळय कितले उर्बा दाखोवन न्ही की कितले उर्बेन म्हणल्यार सेवा करनासतात कित्याक म्हळ्यार तांचे ह्यो मोग आसा देखून एक करनासतात भाव भयण. आनी देव म्हळ्यारच मोग कालचे दिसा आमी आयकले वय मू. आनी आमकां कितले देव आसात एकलोच देव वय मू. एकच देवाक आमी वळखता वय मू. आनी आमचे एक गूट इतले मिस्तर या गूट मिस्तर म्हणून न्ही पूण एक सोबीत एक हे जावन आसा सत जावन आसा. एक देव वय पूण एका देवा थंय तेग जाण वय मू. एकच देव पूण तेग जाण ते आमी कांता सांगता न्ही की प्रणाम बापा प्रणाम पुता प्रणाम स्पिरिता त्रिएक देवा प्रणाम बापा प्रणाम पुता प्रणाम स्पिरिता त्रिएक देवा. ताळे उबारो तांकां नावड्या वोडा संतोसान सक्तांक कळुया. ताळे उबारो तांकां नावड्या वोडा संतोसान सक्तांक कळुया. एकवट मोग आसो ससनाक तो बळसो गोठो ते कांसो सर्वांग गरजेसो. एकवट मोग आसो स्नाक तो बळसो गोठो ते गांसो सर्व गरजेसो. आमी एक देव आनी एका देव थंय ते एक जण म्हणल्यार एक सत आमी मानता स्विकार करता. आनी हो देव सुरूत आनी आसा ताका जननी ना ताका मरणी ना आरंभी ना ताका अंत ना. सुरूत आनी ते एक तो ह्या संवसारांत आसा. आनी सुरूत आनी आसतना बी एकलोच आसलो गी एकच देव जावन आसलो की एका जेवा सदस्य म्हाका कोणी नाका म्हणल्यार बरी पळय एकच देव वय पूण एका दिसा देव थंय आनी 2 जाण आसले की ना पोती आसलो आनी पवित्रात्मा बी आसलो वय मग केन्ना एकलो न्ही. देव केदें कसो एकलो रावंक ना भाव भयण. कितले एक सत पळया कितले एक मोग पळया तो मोग जावन आसा तो केदें कसो एकलो रावल्लो ना. आनी देव एकलोच रावूंक ना सुरूत तो रावूंक ना आतां तो रावूंक ना जावंक पुरो दुसरो जण येवन गेला तिसरो जण येवन गेला पूण ते एकवटांत आसले आत्मीक एकवटांत तेणे आनी आसले संवसारांत आसतना जेवन सांगूंक ना की हांव आनी बाप एकच म्हण घेवन तांणी ते एकवटांत आसले. तशेंच देव एकवटान सदांच एकसुर रावूंक ना या एकांच रावूंक ना. त्याच प्रकार आसा पळय देव कशें व्हरता मनशांनी एकसुरो आसचें बरें न्ही म्हण घेवन. देव सदांच कशें व्हरता मनशांनी एकसुरो या एकसुरी आसचें बरें न्ही म्हण घेवन. सुरू आमकां आयकूंक मेळटा देवान पुरा बऱ्यांतले बरे वस्त रचले आनी निमाणे मनशाकी उत्तम कृती जावन आसले मनशाक रचले आनी ते पुरा रचल्या उपरांत देवाक एक उणेपण दिसून येयलें पळय आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18 उत्पत्तीचो बूक अवसर 2 आनी 18 देवाक कितें बरें लागोना आमी आयकुया आतां.
आनी सरेस्पर देव म्हणालो, सरेस्पो देव म्हणालो, मनशान एक सुरो आसचें बरें न्हय. मनशान एक सुरो आसचो बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली संगतीण करून दितलो. पळय उरले पुरा रचलो पण देवान सांगले बरें आसा बरें आसा बरें आसा. निमाणें सांगले मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही म्हणून सांगले. आनी ताका एक सुरो आसचें बरें न्ही म्हणून ताका हांव कितें करता, फावो तसली सांगतीन हांव ताका करून दिता. आतां कित्याक मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही म्हणून देवान चिंतलें. आतां नेगी पयलीं एकलो आसतना कांय जावंक ना. येयला उपरांत नेगी पाताक जाल्ले. तेवान कित्याक की बेश्टे म्हणे ते एक रसून पाताक न्ही. कित्याक देव कुशी वरिना एकलो एक सुरूत रावची एक सुरी रावची कित्याक कुशी वरिना. पळया देवाक जायते नांवां आसा. तुमी आयकलां. जो आसा तोच हांव म्हणलें नांव आसा. सरेस्परस शांती म्हणलें नांव आसा. मागीर अब्रामने कडेन काल ते अल शद्दाय गी यहोवा अल शद्दाय म्हणून काले नांव आसा न्ही गी. यहोवा नीरे राफा न्ही गी. हां जायती आसा नांवां आसात न्ही गी. तातूंत एक नांव आसा यहोवा इरे म्हूण घेवन आयकलां गी. लॉर्ड दी प्रोवायडर म्हळ्यार सरेस्पो दिता म्हूण घेवन. कित्याक म्हळ्यार थंयसर देवान कितें दिलें एक बोकरो गी काले दिले ते बली भेटोवचे खातीर. तो दिवचो देव जावन आसा केन्ना घेवचो देव न्ही. सरेस्पराची एक आशा ताचे गूण जावन आसा. तो सदांच दिता भोवपणे. केदें चिंती नाका सरेस्परान घेतले ना. आतां घेना तो दिता. ताका दिवंक कळटा तसा घेवंक कळीत ना. हां तो घेता केन्ना घेता जाणात गी. केन्ना आमकां आपले सरेस्पराच्या मोगा परस दुसरे कोण आमकां मोगाचे जातात पळय मागीर तो देव घेता. मागीर सरेस्पराच्या मोगा परस चड वस्तूंचो मोग जाता. आमच्या कामाचो मोग जाता. शिकपाचो मोग जाता. कितें वस्तूंचो या मनशाचो मोग जाता. मागीर तो घेवंक सुरू करता. ते दुसरें जावन आसा. कित्याक आतां देवाचो मोग उणें जाला. देखूनच अब्रामाची मागीर परिक्षा जाली न्ही. पूण देव आसा पळय केन्ना दिवचो देव जावन आसा. आनी देवाचे सारकें आनी स्वरूप मनशां थंय आसले देखून देव कशें व्हरता मनशांनी दी जाय म्हूण घेवन. तेणें एक सुरो रावला दिवंक जाता गी. मग एक सुरो रावून घेवन आतां देवाचें सारकें आसा स्वरूप आसा सैम आसा. हे पुरा बरेंपण मनशां थंय घालून घेवन हां तूं एकलोच राव म्हळ्यार कितें फायदो. एक बरें एक रूख आसा बरें फळां आसात खातलेच नात वारेसरच नात मन जाती सुकणी कोणच नात. ते आसून कितें फायदो न्ही गी. त्या देखून देव कशें व्हरता मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. केदें कसं दी जाय म्हणल्या खातीर ताजें कितें आसा पळय तें पुरो बरेंपण दी जाय म्हूण घेवन. आनी तें केदें कस पोवन दवरूंक जायना भोवपण. देवाचें सारकें स्वरूप या कितें बरेंपण आसा पळय केदें कस पोवन दवरूंक जायना. 6 वर्सां पयलीं थोड्यांनी प्रयत्न केल्ले आसा. ताका धरले मारले पोवन दवरले. तिसरे दिसा फाटीं येयले. तिसरे दिसा जिवंत जाले. देवाचें सारकें स्वरूप आसलें जेजू क्रिस्त संपूर्ण जोडलेलो जेजू क्रिस्त. ह्यो नाका आमकां हें आमकां बरेंपण नाका म्हूण पूर्ण दवरलें. 3 दिसांनी फाटीं येयलो. केदें कस तें पोवन दवरूंक जायना भाव भयणू. कित्याक ते जिवे जावन आसा. ते जिवीत असले जावन आसा. केदें कस पोवन दवरूंक जायना. देखूनच आसा पळया देव आमकां दिवचे खातीर आनी हेरांक आमी दिवचे म्हणल्या खातीर आमी एक सुरो आसचें बरें न्ही एक सुरी आसचें बरें न्ही म्हणून. आनी निजाकी आसा पळया घेवचे प्रास घेवच्यान तें दादूसकाय ना म्हणटा देवाचे उतर. घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादूसकाय आसा म्हणटा पळय आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्या 20 आनी 30 आनी 5 Act chapter 20 verses 35 कितें सांगता. अपोस्तलांची कृत्या 20 आनी 30 आनी 5 कितें सांगता आमी आयकुया. तुमी कश्ट वावंट काडन वावरून अस्कत्यांक कुमक करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादूसकाय आसा. घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादूसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरी जाय. ही सोम्याची उतरां ती जावन आसा. दिवच्यान चड दादूसकाय घेवच्यान न्ही. आनी की आमकां दी म्हण न्ही. आतां कितलें तुका कितें मेळ्ळां तें दिवंक तुवें शिका जाय. आतां हांगासरी 7th असले जावन दी कोणें जावन दी आतां कितें म्हणून एक सेवा दितात या दान धर्म दितात. कित्याक म्हळ्यार देव घेता म्हणून न्ही तांकां मेळ्ळां देखून ते दिते आसात भाव भयणीनू. तांकां दिल्ल्यान ते चड दादूचकाय आसा देखून ते दिवंक आमी शिका जाय. देखूनच म्हाका ते आनी बरें लागचें न्ही. येदुलोस देवान जायते दिला. आनीकी जायचे आस्ती खातीर गी आनी प्रमोशन गी आनी कितें गी येत संवसारीक गरजो खातीर बसून रावतात. आनीकी जायचे आनी कितें येदुलोस दिला न्ही गी. ते दिल्ल्यान कितें आमी करनासा. देवान दिल्ले कितले आसा त्या खातीर आमी कितले दिवन आसा. हांवें कितले लोकांक पळयला इतले बरी आस्त आसा 2-3 कडेन घरां आसात जाल्यार ही आनीकी तांकां इम्प्रुवमेंट करची आनी कितें हे लायची ते लायची. प्रायस जाला. प्राय 70 वर्सां उतरला 80 वर्सां उतरला न्ही. ह्या वेळार आसा पळय तांणी आत्म्याचे बाचे जोडची आसले वेची तयारी करची असले. मागण्यांत गी रेतीरेंत गी या कितें म्हणा मागणे कच्यान गी बायबल वाचन गी वेळ खर्चेची असले ना. तांकां ते करूं नाका. आनीकी जागो घेवची आनीकी कितें माडासाची लायची आनी ताचे फळ खायची. म्हाकाच मेळना तरी होणा. म्हजी भुरगीं आसात न्ही गी. आतां भुरग्यांक तांकां पळोवन गेला गी ती आसा खंय गी गल्फान गी परगांवांत गी
तांकां हांगा ह्या जाग्यार कितले मेहनत केला, कितले घाम, कितले वेळ खर्चला तांकां कळटा, ते कश्ट तांकां कळटा की ते कश्ट तांकां कळीत ना जाल्यार तांकां तें म्हत्व कळटा की त्या जाग्याचें म्हत्व कितें, त्या रुखाचें म्हत्व कितें, त्या माडाचें म्हत्व कितें. ते खंय की परगांवांत तांकां आतां बरें एक रायाचें बरें काम मेळ्ळां, बरो सांबाळ आसा, तातूंत ते मौज मस्त करून रावतात. मागीर आतां हांव पळय हांकां काम करून बरें करून तयार करून दवरता, म्हजीं भुरगीं घेवन हांगा सांबाळटले म्हण घेवन. आनी एक दीस येतली आनी ती भुरगीं येतली, तांकां हे कांय कळय जायना आनी ते कोणाकी आड्डा दिड्डे इकतली आनी तांचे पयशे काडून खंय वेतले. कांय उपकारा पडना भाव भयणू, हे खंयचे उपकारा पडनातले. आनी पुंजायची म्हणचे आपल्या खंयचे उपकारा पडना भाव भयणू. देखून आनी चड आनी चड दिवच्यान चड दादूस काय आसा म्हणून आमी पयलीं समजून घेवंक जायचे. देवान आमकां दिवचे खातीर, हेका आमकां दिवचे खातीर कितें आमी बरेंपण जोडलां ते आतां दिवची जाल्यार पयलीं आसूंक जायची. वैगी नाही. आतां म्हाका तुमी स्पॉटार म्हाका 1000 रुपया सर म्हजे कडेन ना. आतां म्हणजे पर्सत हांवें हाडून ना, तुमी दिवंक जायना म्हाका. आसल्यार मात दिवंक जाता वैमू. त्याच प्रकार साबा जाणांक तांचे लागीं ना देखून मागीर तांकां एक सुरो घे, कोणा सांगता मेळोंक नाका, बसूंक नाका, उलोवंक नाका, कोणा सांगता बरें करून रावंक नाका, कित्याक ना तांचे लागीं समजून घेवंक जायची. एक कोणा सांगता संबंद दवरूंक नाका, ह्या कारणा खातीरच भाव भयणू तांचे ते ना देखून मागीर दिवंक बारीक कश्ट जाता. आनी दिवन कश्टांनी म्हणल्यार दिवन केन्ना उपरांत दितलो, खाली जाता वरेक दितालो, मागीर खाली जाल्या उपरांत कितें करतलो, मागीर उडास करतलो, हांवें तुका दिला न्ही गे, तूं म्हाका आतां पाटी दी, एका काळार तुका कुमक केला न्ही गे, आतां पाटी दी. कोणा थंय हे आसा आपलें बन येता पळया, हे जिविताची जर केन्ना सुखना पळया, तेणी केन्नाय ते उडास करना, हांवें पयलें दिला न्ही गी, पयलें केला न्ही गी, तो उडास करची कांय गरज ना. कित्याक आमचें तें कांय उणें जावंक ना, आमचें तें केदेंकच उणें जायना भाव भयणू. देखून दिवचे प्रासड घेवच्यांत न्ही, घेवचे प्रासड दिवच्या चड दादूसकाय आसा म्हणून आमी समजून घेवंक जायची. त्या देखून देवान कितें केलें, मनशान एकसोरो आसचें न्ही म्हणून देवान ताच्या पासून कोणाक रचलें आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक अवसर 2 आनी 20 आनी 1 ते 20 आनी 3 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 21 to 23 पर्यंत आमी आयकुया. तेन्ना सरेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक भोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सरेस्परा देवान मनशा हातान काडलेले भरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नरातावन तिका काडला. आतां मनशाक एक फावत आसलेली सांगातीन देवान आसा आपल्या खंयसरी वचोंक ना, बदलाक ताचे थंयच आसले एक बोर काडले, मांसांनी भरले आनी ताका एक सांगातीन जावन घेवन दिले. हे पोरणे सोल्ल्यान ती गजाल जावन आसा. पोरणे सोल्ल्यान तर मनशान एक सोरो आसचें न्ही म्हणून एक स्त्रियेक दिले आनी स्त्रियेक एक दादलो दिले. पूण आतां देव कितें करता, देव आसा आपल्या खंयचे सांगातीनी दिना, बदलाक आतां आमकां देव कोण दिवंक कुशे व्हरता. आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 17 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 17 कितें सांगता. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत येता. सर्गीत देवन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ खारण जावन आसलेल्या बापातावन ते देवन येता. कितें तें उत्तम दान, त्या बापा तें बदलावडण्याची सवळी लेगून ना. ते संपूर्ण देणे कितें जावन आसा, उत्तम दान कितें जावन आसा पळया न्ही. पयले देवान मनशा थावनच एक जिणे सांगातीन जावंक रचले. आतां एक जिणे सांगाती आमकां दिला, ते खंयच्या मनशा तान दिवंक ना, ते खंय तान दिला आमी आयकुया. जोहान सुवांजेल अवसर 15 आनी 20 आनी 6. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26 कितें सांगता. जोहान सुवांजेल अवसर 15 आनी 20 आनी 6 सांगता. बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन तुमकां एक मजतदार जावन कशें एक सात्विक आत्मो एक मजतदार हांव तुमकां दितलो. तो बापातावनूच भायर सरता. कित्याक म्हळ्यार पयले जिणे सांगातीन दिले ते आदावांक पातकाक ओडले वैमू, ताजे वरवीं काही बरेंपण जावंक ना. ती अस्कती जावन आसली. पयलींची जिणे सांगातीन अस्कत जावन आसली, दुर्बल जावन आसली आनी ती पाताक केले आनी आदावांकी पातकान घाले. पूण आतां दिले जिणे सांगातीन तशें गी पातकाक व्हरता गी आमकां, बदलाक आमी पातकान पडनाशें सांबाळता गी ना. आनी पाताक केल्ल्या वेळार आमकां देवातान पयस करता गी ना भाव भयणीनो. देवातान पयस केदींकच करिना. केन्ना आमी चिंतनाका आमी पाताक केले, आमी सुकून पडले, कोणान आमचें सूख धरले, आमकां दिवेले, आमकां सारकें केलें, वो आतां देवान आमकां सांडला आसूंक पुरो, देवाचो मोग उणें जाला आसूंक पुरो आनी आमकां इल्ले येवचेले उणें करया, इल्ले पयस रावया. हे परा चिंत पळयत आत्मो दिना. हे परा देवचे एकलो आसा, ताजे विशीं म्हाका आज उलोवंक नाका. एकलो आसा ताजे विशीं करतलो. हे परा तुमकां देवाच्या मोगांत पयस करेचें म्हणून तो सुरवेक तशें ताणें केल्लें आसा. हे वेकांनी आदावांक पयस केलें ताणेंच.
हे पुरा चिंतना तुजी ताणें भाव भयण ओ आतां तुजो मोग करिना देव तुजे रागार आसा तुका आतां कोणी लागगी करिनात तुजेर तुवें पाताक केले तुवें सुकून पडले हे पुरा सांगो देव आतां देवाच्या मोग आतां पयस करतलो एकलो आसा ताका तुमी आयकूंक नजो बदलाक पळयत मग सदांच कितें करता जेजूक लागगी सुकून पडले होण ना बोक्षाणें माग सारकें कर तीच बी बरें कर सारकें कर एक पळयत म्हणजे देणें जावन आसा एक पळयत म्हणजे काम तें जावन आसा आमकां उजव्याक वेचेगी दाव्याक वेचेगी कळत नातल्या वेळार तोच आमकां तो ताळो आमकां आयकशें करता म्हणटा इजायाचो बूक अवसर 30 आनी 20 आनी 1 आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 21 कितें सांगता जावं तूं उजव्यान वेताना जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्यान वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना तुजे फाटल्यान तुजे खान तुज्या फाटल्यान ही उतरां आयकतले ही उतरां तुमकां आयकतली इस्त ती वाट इस्त ती वाट तिचेरच चलोवन वच तुजे रस्ते चलोवन वर तुजे बऱ्या वाट्याक वेचेगी वायट वाट्याक वेचेगी ह्या वाट्याक वेचेगी आमकां कळटा नातल्या वेळार तसो पळयत आमकां जागोवणें दिता बाब ना हांतूनच चलोवन वच इतली सारकी वाट देवाची वाट ही जावन आसा ह्यो पळयत बस ताळो आमकां आयकूंक मेळटा देखून असं पहिले जावंक पुरो ती स्त्री अस्कत ती जावन आसली वय मू त्या देखून आदामाक ती नाडले आनी देवाची तर सांगता पळया स्त्री एक अस्कत म्हणून सांगता पळया आमी आयकुया पेद्रोचे पहिले पत्र अवसर 3 आनी 7 कितें सांगता फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 वर्स 7 कितें सांगता तेच परी तुमी घोवानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणले मनान दवरन दादल्यांक हे उतार सांगता तुमी गोवानो दादल्यानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणले मनान दवरन तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया सुदारसून जियेया एकडे सांगला न्ही की भावार्थांत गट असल्यानो भावार्थान अस्कत असल्यांक सुदारसून वरा पळय देवाचे तर आमकां कितें शिकयता पळया पयलीं आमी चिंतून दवरूंक जाय जी एक स्त्री अस्कत जावन आसा हे चिंता आसा पळय दादल्याच्या मनांत ती आसूंक जायची स्त्रियेच्या मनांत ती आसूंक जायची भाव भयण दोगांच्या मनांत ती आसूंक जायची एक स्त्री अनेकल्या विशयां उलयतना चिंतून पळोवंक जायची हांव अस्कत हांवें उलयतना कितें म्हणजे सडून जाल्या वेळार कितें वायट जावंक पुरो हे पर चिंता बासूंक जायची स्त्रियेच्या मनांत ती हांव कितें सुकून उलयल्यार गडबड जावंक पुरो हेरा विशीं उलयतना हांवें जागृत रावंक जाय कितले तितले मात्र हांवें उलयचें सर्ती कांय उलोवंक नजो हांव सुकून पडटा हांव अस्कत म्हळ्यार चिंता आमच्या मतीन आसूंक जायची स्त्रियांच्या मनांत ती आसूंक जायची भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार दादल्याक देवान ताचे सारकेचे स्वरुपाचे जावन रचले त्या प्रमाणे स्त्रियेक तशें रचूंक ना बदलाक स्त्रियेक दादल्याचेच एक हार्ड काण घेवन दादल्या थंयच तिका रचली जावन आसा हे पवित्र पुस्तकच सांगता ताजे थंयत तो आसूंक पुरो पवित्रत्व आसा पूण दादल्याच्या देवान तो अभिशेक आसा पळय एलिया थंय आसलो अभिशेक एलिशा थंय आसलो अभिशेक मोइजे थंय आसलो अभिशेक ह्या जेजूच्या शिसांचेर आसलो अभिशेक ते स्त्रियांक देवान दिवंक ना त्या प्रमाणे दिवंक ना देवान तांकां दिला पवित्रत्व दिला वय पूण तांकां पवित्र पुस्तक सांगता अस्कत तांच्या कुडीन ते अस्कत तांच्या आत्मी सांगता ते अस्कत ही आमी सदांच उडास दवरूंक घेवंक जायची स्त्रियान ती उडास दवरूंक घेवंक जायची तशें दादल्यांनी उडास दवरूंक जायची हांव म्हजे पत्नीन कितें सांगता आनी कोण ते स्त्री सांगता मागीर तक्षण आयकूंक घेवन तक्षण आमी हें करून घेवंक जावचें हें करून गेल्यार मागीर पुरो सूख जाता भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार स्त्रियांचें मन कितें घे म्हळ्यार तांचें मन एकदम मन भुरगे बरें म्हूण सांगीत तेन्ना कितें आयकतात तातूंत सांगून सोडतात सांगतना कितें सारकें आयकूंक ना आसूंक पुरो कितें समजूंक ना आसूंक पुरो कितें ताणें सांगतात पूण आमी तशें न्ही जातलें आमकां सारकें जायची पुरा सूक्ष्मयान हो सारकें गी बरें गी सांगलां वय गी न्ही गी पुरा आमकां समजून घेवंक जायची आनी आमगेले बीपी येयले सडत न्ही गी दादल्यांक तक्षण मागीर एकच पटी कुकराचे विसील वयर येयला पर्यंत कितें हे पुरा जाता खंय तान आमी समजूनचे खातीर हांव सांगते आसा देखूनच हांगासर मात्र न्ही आतां मुखार ते वळ आमी पूर्ण आमी आयकुया परतून ऐकूया ते तू तर तेच परी तुम्ही घोवानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणले मनान दवरन तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया मुखार तुमचे सवे एकच जिविताच्या देण्याच्यो सहदायी जिण्यो ती जाल्ल्यान तांकां मान दिया तांकां मान दिया ताणें अस्कत देखून तांकां मान दिया आनी तुमचे सवे ताणें बी त्या जिणेंत भागीदार जाता देखून तांकां तुमी मान दिवंक जायचे भाव म्हणून दादल्यांक हे सांगलां आनी तशें स्त्रियांक सांगलें आसा आमी आयकतले आतां दादल्यांक ताणें बी विधेय जावंक आसा ताणें बी दादल्यांक मान दिवंक आसा हें आसा पळया केन्नाय सांगतना आसा पळय दादल्यांनी स्त्रियांक मान दिवंक आसा स्त्रियांनी दादल्यांक विधेय जावंक आसा म्हणटाना आसा पळय हे उतार तक्षण स्विकारपाचें न्ही बदला कितें म्हणचें दादल्यांक सांगचें हां पयलीं ती म्हाका मान दिवन दी मागीर हांव तिका विधेय जाता आनी स्त्रियांनी सांगचें ना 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 ती पयलीं म्हाका मान तो म्हाका पयलीं मान दिवन दी मागीर हांव तिका विधेय जाता हे झगडे आसा पळय काजार दीस सुरू जाल्ले निमाणे ते फोंडाक पावच्या वरें कितें सारकें जायना पयलीं तूं पयलीं तू पयलें आप म्हणटात पळय ना पयलीं तूं म्हाका मान दी मागीर हांव तुका विधेय जाता
कित्याक हांव घर गिर पुरा सोण येयला सकाळीं सांडून घेवन तुज्या सांगात हांव रावते आसा तूं म्हाका पयलें मान दी हांव वचकत न्ही गी दादल्यान सांगचें ना ना हांव हे घरचो वडील न्ही गी हांवें सांगलें बरें साराजें न्ही गी हांव काम करता न्ही गी हांव तुका वाडटा न्ही गी पोसता न्ही गी पयलें म्हाका तूं विदयता मागीर हांव तुका मान दिता कितलें जावंक ना आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत आनी पुरा पयलें तो सोरो सोडून दी मागीर हांव किरकीर करचें बंद करता दादले सांगचें पयलीं ती किरकीर करता देखूनच हांव सोरो पियेता तिणें ताचेर बदलाम घालचें आनी हेजेर बदलाम घालचें मागीर ती अशें करता देखून हांव तशें करता ना ना तर तो तशें भायर वता तें म्हाका बरें लागना तेन्ना तें सोडून दी मागीर हांव बरें येता पयलें तूं सुदरून दी मागीर हांव सुदरून दी हे म्हूण सांगून आसा पळय निमाणे पर्यंत दोगूय सुदरनात मागीर तांच्या मागण्या बी देव आयकना तांकां मागीर जेजून एक कडेन सांगलें न्ही की ते सर्गेंच्या राज्यांत दादले स्त्री काजार हे प्रकार कांयच ना कित्याक म्हणल्यार देवाक आसा पळय ह्या संवसारांत इतले किरकिरे जावन गेल्यात दादल्यांचे स्त्रियांचे आनी ते परत किरकिर नाका म्हणून ते प्रकार कांय धरून घेवंकच ना म्हाका हे पर्यंत दुबाव आसा की दादलो सर्गाक गेल्यार बायल यमकोंडाक वचूंक पुरो या बायल यमकोंडाक गेल्यार दादलो सर्गाक वचूंक की पुरो सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तितले पर्यंत तांचें एक मन जायना भाव भयणीन पयलीं तुवें दिवचें पयलीं हांवें दिवचें येत चिंतून घेना सगळ्यांचे जिणीस काबार जावन गेला बदलाक सांपावल एक कडेन सांगता बरें करचेंत एकामेकाचो मोग करचेंत हेरां परस हांव पयलें जायचें म्हणून हांवें पयलें करूंक जायचें म्हणून तुवें करचें न्ही हांवें पयलें करूंक जायचें म्हणून देखून असं दादल्याने स्त्रियांक मान दिवचें आतां पत्तन तितू तर सांगता पळया तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 2 आनी वळ 11 पर्यंत कितें सांगता 2 तिमोथी चॅप्टर 11 वर्स 14 एक स्त्री अस्कत देखून स्त्रियांक सांपावलो कितें सांगता कितें सतर येता आमी आयकुया तिमोथीचें दुसरें पत्र अवसर 11 आनी वळ 11 पर्यंत शिकवण दिता आसतना एक स्त्रियेन जाप काडिनासतना मौन रावचें शिकवण दिता आसतना एका स्त्रियेन जाप कडेनासतना मौन रावूंक जाय म्हूण सांगता आमी कितले पटे जायते पटे हांवें पळयल्ले आसा थोड्यांक एक संवय आसतात ताणें इल्ले क्लोजनेस जातात मागीर पाटी जाप दिवचे सारकें करचें हे प्रकार करूंक ना भाव भयणीनो जाप दिनासतना मौन रावचें म्हणून सांगता कितें सावले जातना जाप दिता तें दुसरें पूण शिकवण दितना सारकें करचें तें तशें न्ही अशें न्ही म्हणचें मागीर सावल जापी करचें अशें कित्याक सांगलें कितल्या लोकांक हांवें तशें पळयलां आनी ते सभा जाण ह्या सभेंत आतां नात ताणें ते कितें करतात तर्क करतात आनी कितें वाद विवाद करतात वाद विवाद करचे भारी हुशार थोडे जाणा म्हाका खाली एक वाद जिखल्यार पुरो हांवें सांगलें सारकें म्हण जाला पुरो दुसऱ्यांचें मन दुखता संबंद पाडटा ते तांकां कांय पळोवंक सांगना हांवें सांगलें सारकें म्हाका उलोवचें देणें आसा म्हाका बरी जीब आसा म्हाका बरें जाणवाय आसा हे चिंतून वाद विवाद करचे हे खंयचे देवाक मानवना भाव भयणीनो निमाणे वाद विवाद तूं जिखते पूण संबंद होगडयता हे आमी चिंतून पळयना हे जायते पर्यंत संबंद पळयना आमी ते चिंतून पळयना देखून ते हिंदींत एक बरें उतार आसा उसको बोलना आता है बातें करना नहीं आता है म्हणून तुमी आयकला लागी उलोवंक येता कशें उलयचें म्हण कळयत ना उलोवचें गरजेचें न्ही कशें उलोवचें ते सट गरजेचें भाव भयणीनो बोलना गरजेचें न्ही बातें करना कितें उलयचें कितें उलयनाचो हें पुराय गरजेचें आनी मुखार कितें सांगता आनी पुर्त्या विधेयपणान चलचें खंयचेय स्त्रियेन शिक्षकी जावंक वा दादल्या वयर अधिकार चलोवंक हांव परवानगी दिना पण दादल्या वयर अधिकार चलोवंक शिक्षकी जावंक हांव अधिकार दिना ती मौन रावू पळय न्ही ती मौन रावू कितले मौन रावता तितले बरें भाव भयणीनो खंय स्त्री येता न्हू एक घरय बरें जाता एक ऑफिसय बरें जाता एक सभा बी बरें जाता आनी ते स्त्री येता न्हू एक घरय विभाड जाता एक ऑफिसय विभाड जाता आनी सगळी सभा बी बेवड हे दोनूय जावंक साध्य आसा हे करिनातल्या वेळार आमी मौन रावनातल्या वेळार गरजे भायर आमी उलयल्ल्या वेळार कित्याक हांवें जायते फुडें हांकां विनोदच्या मागण्यांत हांवें आयकलां जायते स्त्रियेनच जावन आसा हांगासर हॉल भरोवन दी जायते लोक येवन दी आनी कितें जायते आशिर्वाद जावन दी मागतले स्त्रिये जावन आसा मागीर तितल्यो स्त्रियो मागीर भायर वचून घेवन मागीर खबऱ्यो करचे गी चाडे उलोवचे गी तशें करचे गी आनी कितें वायट करचे गी अशें प्रकार केल्ल्या उपरांत खंयच जाता खंय मौनूच तुमी रावूंक ना पळय खंयचे उतर हे परत देवाचे उतर जावन आसा कितें हांवें तुमकां तुमची सुखी आनी दाखोवचे परत न्ही भाव भयणीनो आमी चिंता हे प्रकार करिनातल्यार पावता हे प्रकार गरजेचें न्ही म्हण आमी सोडता पळया आमी कितें सोडता पळया तेच मागीर सैतान धरता मागीर थंयच तो इडे घालता मागीर एक पथकाक आनेक पथकाक म्हण घेवन निमाणो तो आत्म नाश जावचे वरेक तो मागीर पाड सोडिना भाव भयणीनो आमी हे पळय गरजेचें न्ही म्हण आमी इल्ले कुशीन लोडता पळया तेच ताणें धरचें मागीर ना हे बी गरजेचें स्त्रियेक सांगलें दादल्याक सांगूंक ना कितें दादले मौनूच आसात आतां कितें सवाल जाल्यार पयले जापी दिवचे कोणान स्त्रियांच न्ही गी दादले केन्ना मौनूच आसा देखून स्त्रियांक सपरेट जावन सांगला स्त्री मौन आसूं न्ही मागीर मुखार
कित्याक आदावंक देवान पयलो रचल्लो आनी एवेक उपरांत हा एक उपरांत रचले आदाव न्हय फटवून पडलो आदाव नाही फटवून पडलो बगार येव फटवल्ली हा येव फटवल्ली आनी पातकीण जाल्ली पातकीण जाल्ली आणि आदाव फटवून पडचे केले येवेन ते जावन असं मात्र नाही परत आनी उतर आमी एकूया कोरिंथीयांना बरले पहिले पत्र अवसर 14 आणि ओळ 30 आणि 4 तो 30 आणि 5 पर्यंत 1 Corinthians chapter 14 verse 34 to 35 कितें सांगता भक्तांच्या सभांनी दस्तूर आसले बरी स्त्री आणि सभेच्या जमतींनी वगी रावत जाय स्त्रियांनी सभेच्या जमतीने ओगे रावचे तांकां उलोवंक रजाना तांकां उलोवंक रजाना नियमशास्त्रांत सांगलेले परी खालपण तांकां सहज जाल्ले तांकां खालपण चड साहज जाल्ले मागीर आमी सांगचे न्हय चुकून उलयली म्हाका कळीत नासले मागीर सांगचे न्हय बाबडे हे पूर आमी पयले सत्र घेवंक आसा कितले आमी उणें उलयता तितले आमकां ते आमी चुकून पडचे संदर्भ मस्त उणें आसता बाबडीन देखूनच पवित्र सांगत सांगते आसा स्त्रियेक खालपण सहज जाले वगे रावचे मौन रावचे कितले पडे आमकां सत्र येता कित्याक म्हळ्यार स्त्री अस्क जावन आसा दुर्बल ती जावन आसा आनी दादल्यांक कितें आसा प्रकार स्त्री अस्कत म्हणजे आमी समजून घेवंक जायची तांचेर आमी कितले आरोप घालचे न्हय कितें म्हळ्यार सुखी करचे न्हय दादल्यांनी हे समजून घेवंक जायची पळया त्याच प्रकार पोरण्या सोल्ल्यांत स्त्री एक अस्क जावन आसली दुर्बल जावन आसली आनी पाताक तेणें केलें देखून आसा नव्या सोल्ल्यांत देवान एक सांगाती जावन घेवन पवित्र आत्मा दिलो तो अस्कत गी तो लाचार गी तो दुर्बल गी तो पातकी गी तो कितें करता तो येयल्या वेळार कितें जाता आमी आयकुया आपोस्तलांची कृत्य अवसर 1 आणि ओळ 8 ऍक्ट चॅप्टर 1 वर्स 8 कितें सांगता आपोस्तलांची कृत्य अवसर 1 आणि ओळ 8 कितें सांगता पूण तुमचेर पवित्रत्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें हा तुमकां बळ मेळटलें तो अस्कत न्हय बाबा तो बळादीक आनी तो अमकाय तो बळादीक तो करता आतां बळ म्हणटा तुमी चिंतचे नाका कुडीचें बळ न्हय हे कुडीचें बळ न्हय आत्म्याचें बळ आमकां कुडीन जावंक पडटा जायते बळ आसात जायते आमी कामां केलात जायते वरां काम केलां थोड्यां सांगचें हांव 16 घंटे काम करता हे आत्म्याचें बळ न्हय कुडीचें बळ आनी कितें हांव झाडाचें उखलूंक शकता हे कुडीचें बळ हे आत्म्याचें बळ न्हय जावंक पुरो आमी झाडाचें कितें उखलिता आसूं की पुरो या कितें आमी व्हड व्हडलीं कामां केलां आसूं की पुरो ते पुरो आमी आत्म्याचें बळ म्हण सांगूंक जायना आत्म्याचें बळ दुसरें जावन आसा बोक्सूंचें आत्म्याचें बळ एक कांसुलाक मारला आनी कांसुलाक मुखार दाखोवचें विरोधपण करिनासतना रावचें ते आत्म्याचें बळ तें जावन आसा जेजो की आतां जेजो प्रास सड्ड पळयत कोण म्हणजे मेळ्ळें आसा की जेजो अशें सांगलां न्ही की ताका माप मेजाप नासतना पळयत दिला म्हणजे कितलो तो पळयत तो बळवंत जावन असो जाल्यार पळया खुरीच ताका उखलूंक जावना 3 पडी तो कुर्साच्या पोंदा तो पडलो आतां कितें सांगचे ताका पळयत म्हणजे बळ नासलें म्हणून न्ही बघा तस जेजो मागीर कुर्सो रोम कळून आसतना कितें सांगलें बापा तांकां बोक्षी कित्याक ती कितें करता ते नेणात म्हणजे तांकां साकटांगे बोक्षण दिलें कित्याक ते जावन आसा आत्म्याचें बळ कुडीचें बळ न्ही कुडीचें बळ जावंक पुरो आमचे प्रास व्हडले पयलीं नात गी ते मिलिटरींत कमांडो गिमांडो आसा तांकां पळया तांचे ट्रेनींग आनी पळया तांणी 3 दीस न्हीद काडीन आसतना काम करतात या वावर करतात तांचें बळ आनी चड आसा तांकां काय पळयत म्हणजे बळ मेळ्ळा म्हणजे न्ही आमी ते झाडाचें उखलेल्या कळ्ळे जायते कामां केल्या कळ्ळे आमी काही ते आत्म्याचें बळ म्हण सांगूंक जायना ते मागीर सराना गी आतां तरणाटपणार आमी उखलूंक शकता मागीर इल्लें माता जाल्या उपरांत जाता गी तरणाटपण जावंक पुरो हांवें व्हडले ट्रकच उखलेला या सगळे लॉरीच उखलेला मागीर मातारो जाल्या उपरांत उखलूंक जाता गी जायना कित्याक तें बळ उणें जालां आत्म्याचें बळ तशें न्हय भाव भयणीन आतां मातारो जांचें सोडा ते पुरो सोडा आतां तरणाटो आसतनाच चिंता पोट सारकें ना म्हण चिंता पोटांत इल्ले गुळगुळ जाते आसा म्हण चिंता त्या टायमार काय झाडाचें उखलूंक जाता गी एक सिलिंडर म्हण उखलूंक जाता गी एक तांदूळ म्हण उखलूंक जाता गी उखलेला काय येता कशें उठून भायर येता मागीर पळया न्ही गी आमचें बळ इतलेंच ते एक जोक तुमी आयकल्ले न्ही गी एकल्यान हे सांगलें खंय ह्या संवसारांत फास्टेस्ट म्हळ्यार कितें गी म्हण घेवन एकल्यान सांगलें खंय लायट म्हणलें खंय कित्याक कालचे हांवें स्विच घाले तशें हांगा लायट ऑन जालें लायट फास्टेस्ट मस्त फास्ट आनी ते ट्रॅवल करता म्हणलें की न्ही ते सारकें जाप न्ही म्हणलें की आनी एकल्यान सांगलें खंय आमचे रेप्पे आपळे कण्णू रेप्पे आमचे दोळे म्हणून सांगलें खंय घड्या भितर दोळे बंद करत उक्ते करत ते सड्ड वेळ लागना सो 1 सेकंड सायती लागना दोळे बंद करून उक्ते करत न्ही ते फास्ट न्ही म्हणलें खंय आनी एकल्यान सांगलें की आमची चिंता पळया आत्तां म्हाका हांगा अमेरिका वचचें म्हळ्यार चिंतल्यार पुरो आमी अमेरिका पावून जाल्ले आमची चिंता फास्टेस्ट न्ही चिंता पे न्ही तर तूं सांग कितें गे म्हणलें की ताणें सांगलें की लूज मोशन म्हणलें की कालचे दिसा म्हाका अशें लूज मोशन जालें सायबा लायट घालचे पयले दोळे धामचे पयले काल म्हणजे चिंतचे पयले जावन गेले म्हण सांगलें लूज मोशन फास्टेस्ट म्हूण सांगलें की तशें हे पुरो कुडीचें बळ भाव म्हण आत्म्याचें बळ म्हळ्यार तशें न्ही आत्म्याचें बळ बोगसूंक शिकयता खालतें जावंक शिकयता
एकला 10 जाणांक मारला कुळ्ळे ते आत्म्याचे बॉळ नाही ते कुडीचे बॉळ तेस एकलो 10 जाणां मुखार उबे रावंक सताक साक्ष दितालो ते आत्म्याचे बॉळ जावन आसा. स्टेफन पळया, जेजूक पळया, त्यांनी कशे सगळ्या त्या इस्रायल लोकां मुखार जावन दी, या नीती सभेच्या लोकां मुखार जावन दी, ते सैनिकां मुखार जावन दी कशे सताक साक्ष दिले ते आत्म्याचे बॉळ ते जावन आसा. ते बॉळ आमी जोडूंक घेवंक जायचे. आनी आत्म्याचे बॉळ जोडलेले पण केदिंकच ते मुखार आसतात भावभयण. त्यांनी थकानात ते धमानात कितें सांगता देवाचे तर इजायाचो बूक अवसर 40 आनी 30 आनी 1 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण सरस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बॉळ मेळटले. नव्यान ते बॉळ मेळटले. गरुडा परी तांकां पाकाटे फुटतले. गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुटतले. ती धांवतली ती धांवतली पूण थकची नात. पूण थकची नात. ती चलतली ती चलतली पूण धमची नात. पूण थमची नात. पूण वयली वळ कितें सांगता. तकलेल्याक तो सकत दिता, बॉल नाटलेल्याक तो घटाय दिता. युवक तोकोन आनी दमन वेती. युवक कोणा थंय पळय आत्म्याचे बॉळ ना खाली कुडीचे बॉळ जियेतात पळय ते युवक आसल्यार थकतली धमतली तरणाटे आदलोन पडतीत. आदलून पडतले. पूण कोणा थंय आत्म्याचो बॉळ आसा ते केदी थकानात भाव भयणो. आनी एक बरो एक दाखलो जावन आसा एलिया आमी आयकुया. रायाचे पयले पत्र अवसर 18 आनी 40 आनी 5 ते 40 आनी 6 पर्यंत. फर्स्ट किंग चॅप्टर 18 वर्स 45 to 46 पर्यंत कितें सांगता. आत्म्याच्या बळान भरलेलो एलिया पळया कशें धांवता पळया. रायाचे पयले पत्र अवसर 18 आनी 40 आनी 5 ते 40 आनी 6 पर्यंत. थोड्या वेळान मळब खूप आनी काळें जालें, वारें वाडलें आनी धारींनी पावस पडलो. आहाब आपल्या रथार सोडलो आनी जेजरेला गेलो. पळय एकलो कुडीन जियेतलो मनीस एकलो राय आपल्या रथाचेर आहाब म्हणलो राय आपल्या रथाचेर तो वेता. पूण सरस्पराचो हात एलियाचेर आसलो. सरेस्पराचो हात एलेचेर आसलो. ताणें आपलें कमर बांदलें आनी जेजरेल पर्यंत आहाबा मुखल्यान धांवत गेलो. त्याच्या मुखल्यान तो धांवच गेलो जेजरेला पर्यंत. थका नासतना ताका थकोंक मेळोंक ना. याने कडेन तुमी वाचतात न्ही की 40 दीस पर्यंत देवाच्या दोंगरा पर्यंत धांवूनच तो गेलो रावोंक ना. ते आत्म्याचे बळ जावन आसा. आत्म्याचे बळ आसले केदी थकानात भाव भयण केदी कुरवानात तांकां केदने आळसाय म्हणलें भोगना. ते कितले बरें कांतार आसा न्ही गी. पुरासण भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो कृपा दिता सेवा करतना. पुरासण भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मो कृपा दिता सेवा करतना. अनेक उतार एक आत्म्याच्या बळान भरलो मोइजे कशें आसलो. द्वितीय नियमावसो 30 आनी 4 आनी 7 कितें सांगता. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 34 वर्स 7 कितें सांगता. पळय म्हणजे सक्तीन भरलो मोइजे आपल्या निमाण मरणा पर्यंत कसो आसलो आमी आयकुया. मोइजे 120 वर्सांचे प्रायर मेलो पूण ताचे दोळे मंद जावंक नाटले. पण 120 वर्साचे प्राय आसा ताचे दोळे मंद जावंक नातले आनी ताचे बॉल देवोंक नाटले. ताचे बॉल देवंक नातले. पळय आनी त्या प्रायस तो कितले एक उर्बेस जावन आसलो कितले एक सत्यवंत जावन आसलो उता प्रायक. पूण असले बॉल जायते थंय दिसून येना कित्याक म्हळ्यार तो आत्म काम करिना भाव भयण. आत्म्याचे बॉल तांचे दिसून येना कित्याक म्हळ्यार आमचे कुळीचे सगळे कितले आमी दाखयल्यार एक दीस आमकां ते निमाणे काबार जाताले. पूण आत्म्याचे बळ केदीगच ते काबार जायना. देखूनच देवान आमकां एक बळवंत हातेर जावन एक बळवंत एक आत्मा आमकां दिला. परतन ती वळ आमी आयकुया. जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 17 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 17. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींतावन येता. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गीतान देंवन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसलेल्या बापातावन ते देंवन येता. बापातावन ते देंवन येता. आनी ह्यो पळयत देंवन येयल्या वेळार आमकां कितें सकट आमकां लाभता कसली जाणवाय आमकां दिता आमी आयकुया. दानियेलाचो बूक अवसर 13 आनी 40 आनी 4 कितें सांगता. डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 44. सरस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जीवशी मारूंक व्हरतले तेन्नाच देवान दानियेलाच्या नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्र आत्मो जागयलो. दानियेलान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, हे स्त्रियेच्या मरणान म्हाका कांयच वांटो नाका. पण ही घडी तुमकां कळीत आसा थंयसर एक स्त्री आसा सुजाना म्हणले. पूण तिजेर 2 जाण तरणाटे 2 जाण उतर प्रायचे येवन घेवन बदलाम घालतात तेणे व्यभिचार केला म्हूण घेवन. पूण केन्ना पळया थंयसर दानियल उबो आसता आनी ते स्त्री देवाक उलो मारता आनी देवाचो आत्मो दानियलचेर देंवन येता आनी ताका ती जाणवाय मेळटा. आनी ते जाणवायेन तो सांगता मागीर तुमकां कळीत आसा दोगांकी कुशीन आपूण घेवन विचारता खंयच्या रुखा मळार तूं उबो आसले तेन्ना ती स्त्रीन व्यभिचार केल्ले पळयल्ले म्हणटना एकलो सांगता बाबूल रुखा पोंदा आनी एकलो सांगता सिंधू रुखा पोंदा म्हणून तांकां ताका कळी जाता. मागीर तांकां दोगांकी शिक्षा दिता.
म्हळ्यार पळयत देंवन येयल्या वेळार ती जाणवाय आमकां मेळटा भाव भयणीनो. बरें कितें वायट कितें म्हणल्यार जाणवाय आमकां देंवन येता. देखूनच आसा पळया साल्मावराय मागतना कितें मागता, जाणवायचो बूक हाऊस 9 आनी 4 कितें सांगता, बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 9 वर्स 4 कितें सांगता. तुजी कुशीन शिंवासनार बसून आसा ती जाणवाय म्हाका दी, आनी तुज्या भुरग्यां मदलो काडून म्हजो तिरस्कार करिनाका. तुजे कुशीन बसून आसा त्या शिंवासनार आसा ती जाणवाय म्हाका दी मुगे जाणवाय मागता पळया. ते जाणवाय ताणें मागीर सगळ्या पद्यान ताणें चलयले भाव भयण. आज ती जाणवाय नासतना जायते लोकांक ही जाणवाय नासतना फटोवन पडलात. ही संवसारी जाणवाय न्ही, ही सर्गींची जाणवाय, उत्तम जाणवाय ती जावन आसा. पूण जायते लोक फटोवन पडलात. खंयच्या कारणां खातीर आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 22 आनी 29. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29 कितें सांगता. लोक आज ही जाणवाय जोडच्या बदलाक संवसारी जाणवाय जोडून घेवन कशे फटोवन पडलात पळया. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कितून पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात, कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाचे पदवे विशयां ती कळीत ना, देवाच्या पदवे विशयी ती कळीत ना. देखूनच तुमी पटवून पडल्यात. देखूनच तुमी फटोवन पडलात. देवाचे पदवे विशयी कळीत ना, देवाच्या उतराची जाणवाय ना, देखून तुमी फटोवन पडलात. देखून जायते लोक बरे शिकल्याक वळल्यार, जायते एक डिग्री जोडल्यार मात्र संवसार शिकप मात्र आमकां जैत दिता मुगे जायना भाव भयणू. हे संवसार शिकप जावन दी, एज्युकेशन जावन दी. आनी आतां पोर पात्राबान सांगलें न्ही की जर्मनी न्ही की तातूंत नंबर 1 एज्युकेशनांत म्हण घेवन तांकां तांच्या मेस्त्रींक हायेस्ट सॅलरी दितात म्हण घेवन. कित्याक म्हळ्यार तांचे ते टिचींग तितलें बरें आसा. 12 वर्सां पयलीं तो अरविंद केजरीवाल की आसा न्ही की तो एक दिल्लीचो CM, तो CM जाल्ल्या वेळार ताणें तांच्या थोड्या टिचरां सांगनी परा हांगा जर्मनी गी म्हाका कळयता आनी खंयचो की देश आसा, स्विडन गी खंय गी आसा, थंयसर ताणें धाडले टिचर सांगनी परा. थंय वचून शिकून येवन दी आनी हांगाच्या भुरग्यांक शिकून दी म्हण घेवन. गव्हर्मेंट इस्कॉलान ते बी गव्हर्मेंट इस्कॉलाच्या टिचर सांगनी परा भायल्या गांवांत धाडून घेवन तांकां ते कशें टिचींग करीचे, कशें शिकयचे म्हणलो ना, ताणें थंयसर वचून घेवन शिकून घेवन मागीर हांगासर इंडियांत दिल्लींत ते इंडियांत आतां एज्युकेशन सिस्टम आतां इल्लें बरें जालां तो येयल्ल्या उपरांत. आतां म्हाका कळयत ना, आतां तो ना न्ही. पयलीं इल्लें बरें जालें, पूण इंडियाचें एज्युकेशन सिस्टम इतलें वर्स्ट आसा भाव भयणीनो, हाजे इतलें वर्स्ट आनी सगळ्या संवसारांत तसं ना. इतलें एक पाड जावन गेला. कित्याक म्हळ्यार ते कितें म्हणटा एज्युकेशन सिस्टम आसा पळय ते एक बिझनेस जावन गेला. हे सगळें एज्युकेशन आहा पळय ते एक बिझनेस. तितून घालचे पुरा पयशे, बरे पयशे न्ही ते. आनी खंयसर बरे पयशे पडना पळय, थंयसर देवाचो आशिर्वाद पडना. ते शिकतले जावन दी, कोण ते जावन दी, तांचे त्या देवाचो आशिर्वाद देंवन येना भाव भयणीनो. हांवें बेश्टेचे जावंक पळय थोड्या वर्सां पयलेले शिकपा वयले लोकांनी बरें केल्लें आसा, पूण आतां ते जायना तशें. कितले लोक शिकूंक गेल्या वेळारच आडवटे गेल्ले आसा. आवय बापायक कळी जायना, ताणें चिंतात म्हजे भुरगे ल्हान आसतना नेणटे असले, बरे असले, आवय बापायच्या मदीं तेत आतां भुरगे ल्हान आसा म्हूण चिंतात. पूण ती व्हड जातात, तांचे जाणवाय वाडटा, तांची समजणी वाडटा. त्या लोकां सांगता, त्या शहराच्या लोकां सांगता बसतना तांचे थोडे संवयपरांचे भितर रिकतात. कित्याक म्हळ्यार समाजाक कसले एक कश्ट म्हळ्यार कसले एक चॅलेंज म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता पळया. एक भुरगो एक गांवांत शहराक वता म्हण चिंता, तो नवो शहराक गेला, तांचे लोकांचे कांय तांकां कळीत ना, तांचे फॅशन कितें, त्या लोकांचे उलोवणें कितें, तांची जिणी कशी तांकां कळीत आसना. ताचे मुखार दोनूच ऑप्शन आसता. एक त्या लोकां बरी तरेन जावंक जायची, तांचे सांगता बसाची जाल्यार त्या लोकां बरी तरेन जावंक जायची, ना जाल्यार तांचे पयस रावंक जायची. आतां पयस रावंक ताणें दितात गी. आतां तो एक तांच्या गुलामान ताणें रावंक जायची आनी सांगल्या बरी उठ बस करूंक जायची. आनी तशें करना जाल्यार तेच लोक मागीर आमच्या बरी ना न्ही गी, आमचे उतर आयकना न्ही गी म्हणून त्या लोकांक ह्या भुरग्याक नवे येयल्या भुरग्याक मागीर ताका चिडोवचे गी, ताका मागीर रॅगिंग करचे गी, ताका वयर सकयल करचे गी, ताका गुलाम बरे हे करचे गी. हे जावन आसा भाव भयणीनो. कितल्या इस्कॉलांनी, कितल्या हॉस्टेलांनी, कितल्या कॉलेजींनी हे परत जावन आसा. म्हणजे दोळ्यांनी सयत हांवें पळयल्ले आसात. तूं पापास जावन घेन हांव खंयचे खबरेक येवं आसतना तूं पयस रावल्यार तांकांय ताणें सोडिनात. कित्याक आमच्या बरें ना न्ही गी, तांकां ताची एकच तांचे गूण येवंक जायची, ना जाल्यार तांच्या पांय रावंक जायची. मागीर रॅगिंग परत सुरू थंयतनच मागीर. आनी ते भुरगे थंय शिकूंक म्हूण घेवन येतात, आवय बापाय दुबळे जायते कश्टांनी म्हणल्यार ताका धाण दिला. आतां थंय गेल्या वेळार आवय बापाय कितें म्हणून सांगल्यार मागीर आवय बापाय मागीर पाटी हाडूंक आसात. कश्टांनी म्हणल्यार बरें म्हाका सीट मेळ्ळा, आतां ते सोडून घेवन पाटी येवचे गे म्हणून भुरगे कोणाकी सांगिनासतना आवय बापायकी सांगिना, थंय प्रिंसिपलाकी सांगिना. प्रिंसिपल सांगल्यार मागीर ह्या भुरग्यांक कळल्यार मागीर आनी म्हाका कश्ट दितात म्हणल्यार त्या भियेन तांकांय सांगिना, हांकांय सांगिना. मागीर भितरल्या भितरच करगून मागीर देस्पो जावचे गी, डिप्रेशनाक वयचे गी. कितल्या लोकांनी सुसायड केल्ले आसा, कितल्या भुरग्यांनी सुसायड केल्ले आसा, कितल्या लोकांनी ते वीक खावन घेया आनी कितें फासी खावन घेवन गिनी. कितले लोकांचे भुरग्यांचे जिवीत पाड जाल्ले आसा भाव भयणी. ह्या शिकपा वरी ते जावन आसा भाव भयणी. एक शिकपा वरी हांगासर लागसार एक कॉलेज आसा, हांवें आयकल्लें
त्या कॉलेजींत हर एका वर्सा म्हणल्यार बरी सुसायड के हर एका वर्सा म्हणल्यार बरी सुखां नासतना हांगात आमच्याच गांवांत आसचे कित्याक म्हळ्यार थंय एक स्पिरीट आसा पयलो एकलो कोण सुसायड जाल्लो ताचो स्पिरीट आनी कितें काम करता देखून त्या येयल्ल्या भुरग्यांक ते देस्पराचे कितें म्हणटात टॉर्चर दिवन ताका जिवंक सोडिनासतना हे परत जावन आसचे आमकां ते समजून आमी चिंता कितें आमचे भुरगीं ल्हान आसतना कशी आसले तशेंच आजकालच्या भुरग्यांक तांचे आवय बापूय मूर्ख करून काडले अशें चुडकी भितर अशे मूर्ख करतात भुरगीं आवय बापूयक आमी चिंता आमकां पुरा कळत आसा ना बाबा न्हू म्हजे आवय कितले फुडें हांवें मूर्ख करूंक ना हांवें हांगासर हिंगा साक्स दिला उपरांतूच तिका कळत जाल्यार हांव पियेतलो सिगरेट ओडटलो म्हणून त्या उपरांत तेणें चिंतलें म्हजो भुरगो बरोच म्हणून घेवन आजकाल ते भुरग्यांक व्हडले विशय न्ही आवय बापूयक मूर्ख करूंक तांकां पुरा वाटो कळीत आसतात ल्हानशे भुरगे जे आवय बापूयक वयर सकयल करतात तरणाटे व्हडले विशय की कित्याक दुसरें ऑप्शन ना मागीर तुवें जिये जाल्यार तशें जिवंकूच आसा देखून सांगचें संवसारी शिकाप हे जाणवाय हे पिशेपण पोकलेपण कित्याक म्हळ्यार ते सैतानाचे अधीनत्य आसा भाव भयणीनो तशेंच तांचे अधीनत्य आसा आतां तुमी सांगूंक पुरो तर आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें न्ही गी आमच्या भुरग्यांक उसले शिकप दिवचें न्ही गी ताणें तांचे फुडार ताणें जोडचें न्ही गी ना जोडूंक आसा शिकूंक आसा पूण शिकचें कितें पयलें पळयत मग कितें शिकया देवाची भिरांत कितें पयलें शिकूंक जायची देवाची जाणवाय ताणें पयलीं जोडूंक जायची ते पवित्र आत्मा ताणें पयलें जोडूंक जायची ताच्या उपरांत तांकां तो पवित्र आत्मा चलोवन व्हरता मागीर तांकां करपा दिता त्या आदर मेथावन नश्टाथावन पयस रावंक या तांचे कितें खेळकोळ आसल्यार तांचे कितें म्हणल्यार ते रॅगिंग गी आनी कितें ताणें चिडोवचें गी या वयर सकयल करची हे पुराण ते जैतून तो सत्म आमकां करपा दिता आनी देवा सत्म तें आसा जाल्यार तो आमकां चलयता भाव भयणीनो नाजाल्यार जायत्या भुरग्यांची अवस्था अशेंत जावन गेला आनी हे तुमकां कळीत आसा ह्या संवसारांत आमचे प्रत्येक जाण आमच्या देशांत तरणाट्यांक वयर येवंकूच दिनात आनी सडावत आसा पळय तरणाट्यांक आड वाट्याक व्हरचें कोणान तरणाट्यांक जावन ती आड वाट्याक व्हरचें कोण आनी एकलो तरणाटो आड वाट्याक व्हरता गी ल्हान भुरगो व्हरता गी सडावत व्हरचें कोणा जाणात गी तांच्या तरणाटे प्रायर आसा पळय कितें आड वाट्याक आसले पळय तेच आतां हेर तरणाट्यांक आड वाट्याक व्हरते आसा तितलेंच तांकां एक बरो अवकाश आसले एक समाज बांदून हाडूंक एक घर बांदून हाडूंक एक देश बांदून हाडूंक तांकां एक बरो अवकाश आसले ते अवकाश ताणें उपयोग करिनासतना तांच्या वायट सवय वरवीं आनी कितें कोणाक म्हणे उपद्र करून घेनी कोणाचे म्हणे जेवशी मारून घेनी आनी कितें वेबिचार करून घेवन पुरा पाड करून घेतले ड्रग्स घेवन गी आनी कितें अश्लीश व्हिडिओ पळोवन घेवन गे पुरा पाड करून घेतले आतां तांणी पाड जालात न्ही गी देखून हेर तरणाट्यांक तेच पाड करनासात भाव भयणीनो तेच आड वाटेक व्हरनासात कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तरणाट्यान तुमी बळवंत म्हणून सांगता आनी हे सैतानाक बरें कळीत आसा हे तरणाटे वयर येयल्यार मागीर कांय करूंक जायना म्हणून घेवन आमी आयकूंक जाल्यार तें उतर जोवांचे पयल्या पत्रांत आसा अवसर 2:14 कितें सांगता 1 जॉन चॅप्टर 2:14 कितें सांगता भुरग्यानो तुमी बापाक वळखतात देखून हांव तुमकां बरयता बापायानो अरंबतावन आसलेल्याक तुमी वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयता तरणाट्यानो तुमी बळवंत देवाचें उतर तुमचें तें थीर रावला पळया हे भुरग्यांक सांगू ना तुमी बळवंत म्हणून घेन बापायांक सांगू ना आवयांक सांगू ना तुमी बळवंत म्हणून घेन तरणाट्यांक सांगला तुमी बळवंत कित्याक देवाचें उतर तुमचें थंय आसा मागीर आनी सैतानाचेर तुमी जैत वेला देखून सैतानाचेर तुमी जैत सकता देखून तुमी बळवंत भाव भयणीनो तरणाट्याक एक बोळ आसा एक चुरुकाय आसा एक जाणवाय आसा पूण सारके उपयोग केला मात्र पूण पळय कालचें आयकलें न्ही की सॅमसंग कितें केलें देवाचें कृपा ताणें वेबिचारान होगडून घेतलें बरें आज जायते तरणाटे तांचे मर्जे वरवीं गी कुडीचे ओडण्या वरवीं गी ह्या तरणाटपणाचे आशे वरवीं गी ह्या संवसाराचे आनी कितें दोळाचे पुस्तलांनी वरवीं गी आनी कितें स्त्रियेचे फाटल्यान गी आनी कितें बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड म्हणून घेवन पुरा होगडून घेतले आसात भाव भयणीनो सारके वाटे घेवचे बदलाक आतांच ते आड वाटेक वेते आसात कित्याक म्हळ्यार तांणी बळवंत जायना जो देवसरा विरोध ताणें झुजना जो म्हणल्या खातीर हे पुरा जावन आसा हे पुरा जावन आसा ताचे ताणें हे जावन आसा भाव भयणीनो देखून आमकां एक पुरा सत्र आहे तितलेंच मागीर ताजे उपरांत आमी आमकां जाय प्रमाणे जेवंक आसा जाल्यार मागीर कांय करूंक जायना मागीर रडचे दीस येतले आतां पळया तरणाटपणान आसतना एक देवाची सेवा करूंक की देवाचो मोग करूंक की जेच्या पांय जाल्यार येवंक तांकां अवकाश नासले या ते करूंक नाका आसले मागीर म्हातारे जाल्या उपरांत साकट्यान मार खावन घेनी साकट्यान सांडलो उपरांत भुरग्यांनी सांडले साकट्यान तिरस्कार केले आतां कोणूच ना म्हणल्या उपरांत मागीर रेतेरी घेतात मागीर ताज्या उपरांत मागीर ते आयकूंक जायना कोण म्हणटा तरणाटो उलयतना ह्यो म्हज्या प्रायाचो अर्दो हाचे कितें काय आयकूंक जायची म्हजे कितें ल्हान न्ही हाचे कितें आमी आयकूंक जायची अशें आसले पुरा मागीर हांगा कोणी मुखार आयल्यार मागीर तांचे बी पांय व्हरचे तांचे विशयान कितें वायट करचें कितले विरोध पूण हांगा सयत हांवें पळयल्ले आसा तो भाव क्लिटस म्हणलो तुमी वळखतात न्ही गी तो कितले बरे सेवा करनासलो ताचे विशयान सयत थोड्यांनी पुरा वायट उलयल्ले आसा ताचेर सयत मोसर केल्ले आसा आतां आज आमचो एक भाव नवो भाव हेंगे कशें कितले बरे प्रेजम अशें चलून वयल्ले
अशें आमी तांकां उत्साह दिवंक जायचे, प्रोत्साह दिवंक जायचे भाव भयणी. आनी मुखार आसा, आनी मुखार आसा, आनी तरणाट्यांनी एपरा मुखार येवन घेवन ही सभा चलोवन व्हरूंक आसा भाव भयणीन. तांकां आमी आडपांय दिवचें न्हय, तांकां आमी अर्द्याक रावोवचें न्हय. आनी जाय की कोण आडपडे दितले कोण जाणात की तांच्या तरणाटपण एपरा करूं ना पळया. तांणी पुरा संवसार मोड नासले की, या तांच्या कुटां पाड करनासले की, या आनी कितें वायट करनासले की, तांकां मागीर एपरा पळोवंक जायना. मागीर तांकां ताणें मोसर करचें की, पांय ओडचें की, या ताका सकला घालचें की, या ताका विरोध करचें की. मागीर ते अशेंत बरें जावन आसलें. देखून एपरा मोसर म्हणल्यार पयस वसाचें म्हणल्या खातीर हांवें सांगचें इतलेंच. कितें वसलें आतां पळय दिता व्हडलो तरणाट्यानो तरणाट्यानो तुम्ही बळवंत, देवाचे उतर तुमचे तें थीर रावला आनी सैतानाचेर तुम्ही जैत वेला देखून हांव तुमकां बरयतां. तरणाटे थंय देवाचे उतर आसा. तांकां सैतानाक मस्तूंचे बोळ सैत तांकां थंय देव दिवंक खुशी व्हरता. त्या देखून हांव तुमकां बरयता. देखून आमी तरणाटे जावन खंयचे की आडवाटेक जावन आनी कितें देवाक सहज जाल्ले न्हय तसले कामाक आमी मेते जावचे न्हय भाव भयणू. जर तितली संवसारांत पयस आसल्यार बरें. आमकां देव काही सांगला न्ही की हांव तुमचो मजतदार, हांव तुमचो कुमकदार, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. एक सेवेंत असलें कोणाक तो सांडिना भाव भयणू, कितें तो उणें करिना. हे आमी मोतेन दवरूंक जायची. बदलाक चड आनी चड आमी देवाच्या जाणवायक आमी अत्रे घेवंक जायची. ती आशा आमचे थंय आसूंक जायची. आनी ती जाणवाय आमकां मेळ्ळ्या वेळार त्या जाल्यार कितें जाता आमी आयकुया. मोन्य बूक अवसर 1 आनी 4. प्रोवर्ब चॅप्टर 1:4 कितें सांगता. साद्यांक बुदवंतकाय मेळटली आनी तरणे प्रायेच्या गिन्यान आनी शाणेपण लाभतलें. पण ते कांतार आसा न्ही की देण्यांच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गेच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा देण्यांच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गेच्या रसनारा आत्म्या पदवे. पळयतच मग केन्ना आमचे जे देव येता तो आमकां जाणवाय दिता भाव भयणू. आनी ती पळयत म्हणजे जाणवाय आमी जोडल्या वेळार कितें जाता आतां परत तितले वेळार आमी आयकुया. साद्यांक बुदवंतकाय मेळटली सादे आसलेले ते बुदवंत जाताले, तांकां बुदवंतकाय मेळटले आनी तरणे प्रायेच्या गिन्यान. तरणे प्रायेच्यांक पळय हांगासर पत्त्यांनी तरणाट्यांक भुरग्यांक ते गिन्यान मेळटले. ती बुदवंतकाय ती ते गिन्यान ते समजून ते आमकां पळयत म्हण दिता भाव भयणीनो. हे आमी जोडोंक जायची. हे आमी चड आशेंक जायची. आतां सभा जाणांक समजना न्ही की हे कित्याक फंक्शनाक वचनात, हे कित्याक चड बसनात, हे कित्याक रातीचे फंक्शनाक वचनात, हे कित्याक ते अदर सांगता बसनात, हे कित्याक बारांत वचून घेवन थंयसर पिवंक बसनात. ही पुरो जाणून आमकां शिकयता. हे हट्टी, हे रागिश्ट, हे हंकारी मनशां सांगता आमचे इश्टागत कित्याक ना, तांचे जावन आमी कित्याक पयस रावता. हे पुरो आमकां समजयता भाव भयणीनो. कित्याक हातून ते बुदवंतकाय आसा. तांचे सांगता रावल्या वेळार न्ही की आतां 2 जाणां मारून घेता आसा म्हण चिंता. तुमी वचून घेवन ताका काले म्हणे मारी नाका सायबा, सुदर्शन व्हरा म्हण घेवन ताका बुधबळ सांगल्यार ते तुका सोडतात की. बदलाक आमी पयस रावचें बुदवंतकाय न्ही की. हितून शेणांत फातर घालला काले जाता. पातळ शेळ्यांत फातर घाल कितें जाता, वयर पळोवन उश्टे उडयल्यार काले जाता. तशें आमकां तातूंत बरो मेतेर जावंक ना भाव भयणू. देवाची भुरगीं म्हणटना नितळ पवित्र हे पुरो पयस रावंक आसा. 2 दिसा पयले बेंगलोरांत येता आसतना बेंगलोरूच हांव आसलो बसार ट्रॅवल करता आसतना हांवें ट्रॅवल करता सडा वता हांवें इयरफोन घालचे आनी शिकून ह्या कांतारा ह्या हिलिंग प्रकार आमी आयकुनचे. थंय कडेन बस रावले, ते ट्राफीक मस्त न्ही गे. बस रावल्या टायमार ते वॉल्यूम इल्लें उणें जालें, ह्या काले जालें. म्हाका भायर तन घट आवाज आयकता आसा. मागीर कानाचे कान काले ते म्हणजे क्वेश्चनूच एक बस ड्रायव्हर आनी ऑटो ड्रायव्हर दोग जाणां मान घेते आसा आनी पोस्टे गाळी दिते आसात. अशें पोस्टे गाळी दिते आसात. लोक पर सकयल पळयते आसा. मागीर तशें म्हणजे मतें घालें पळयत तूं तुवें पोस्टे उलोवनचे सोडले सायबान ते आयकता ते कालेक. तूं कानान घालन घट्ट कांतार आयक, हे पर तुका कालेक. तशें आमी कांतार ते इयरफोन घाले आनी वॉल्यूम इल्लें रेज केलें आनी तातूंत पयस रावले. आमकां कित्याक ते पर न्ही कितें बुरशे गाळी. एका टायमार हांवें सांगला वय ना म्हूण सांगिना, पूण आतां सांगिना न्ही की आतां हांव बुरशे गाळे दिना. ते पर हांवें कित्याक आयकूंक जायचे, कित्याक म्हणजे समाधान होगडूंक घेवंक जायची. पूण हांवें पळयलें जायते लोक सरावंडींग रावून घेवन बरें मनोरंजन जाता तांकां. हेणे झगडते आसात, कितें डायलॉग सांगतात, कितें कशें मान घेतात, कोणाचें सूख. आनी हातूंतूच ते पुरा शिकून घेवन तांकां मागीर गाडी आदल्या वेळार तांकां कोणा म्हणून वचून मारल्या वेळार मागीर इतले डायलॉग कितें आयकल्ले पळया, कितें पोस्टे आयकल्ले पळय ते तो सांगून तांकां सांगतात. इतलेंच
लोकांच्या हाण्या बरें तितलेच भाव भयण थंय कितें आयकल्लें या ताका कोणा जोर केला ते मागीर आनी कोणाक म्हणटा तेच उतरान तांकां दुसऱ्यांक जोर करचें तितलेंच हे लोकांनी अशें तर शिकले जावन आसा पूण ही जाणवय आमकां शिकयता साद्यांक बुदवान काय दिता ते पण आमकां नाका तांचो पयस राव तरणाट्यांक दिसा ते गिन्यान दिता समजोन दिता आनी कितें येता आमी आयकुया तातूंत प्रोवर्ब चॅप्टर 1 वर्स 8 to 10 पर्यंत आमी आयकुया 8 ते 10 पर्यंत आमी आयकुया. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचो उपदेश आयक, तुजे आवयचे शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका. आवय बापायचो उतरां आयकूंक या मान देवंक तांचे उपदेश आयकूंक तांचे उतरां आयकूंक तो आमकां शिकयता भाव भयणीनो. आतां सत्य सांगा तुमचे मदें जायते आसात आमकां सगळ्यांक आवय आसलेच तुमकां एक सवाल विचारता हांव तुमकां कितल्या लोकांक आतां भोगता हांव ल्हान आसतना म्हज्या बापायचें उतर आयकलें जाल्यार म्हज्या आवयचें उतर आयकलें जाल्यार ह्या प्रमाणे हांव ह्या खणेंत ह्या कश्टांत हांव पडना नासलो म्हणून आतां कितल्या लोकांक भोगता जेजो म्हाका सत्ता हात उबो राव पळय ल्हान आसतना हांवें आवय बापायक आयकची असलें आतां हांव अशें सलवान नासलो म्हणून पळय कितले लोक आसा पळय कितले लोक आसा पळय आतां भोगते आसा आमकां कित्याक म्हळ्यार ल्हान आसतना ही जाणवय आमचे थंय नासले देखून आमकां आवय बापायक आमकां आयकूंक नाका आसलें बापाय विदेय जावंक नाका आसलें आवयची उतरां तिरस्कार करताले आतां आमकां भोगता वय न्ही गे कितले आमी होगडले न्ही गे म्हणून पळय आमी हे शिकूंक घेवंक जायचे भाव भयणीनो. आतां एक तरणाटे कोण आसा जाल्यार भुरगीं आसा जाल्यार तांकां एक देख ते जावन आसात मागीर आमी कितले वर्सां 25-30 वर्सां उपरांत खंयचे गे रेतीर मंदिरांत आनी खंयचो एकलो ब्रदर गी या पास्टर गी या कोण देवाचो सेवक घेवन येत सवाल मागीर विचारतलो मागीर तेन्ना आमचे हात वयर येवचे नाका अयो हांवें म्हज्या ल्हानपणा म्हज्या आवय बापायक हांवें मान दिवं ना तांचे उतर हांवें आयकूंक ना तांचे उतराचे तिरस्कार केले देखून आज हांव कश्टान पडलो मागीर त्या जाल्यार रडचें न्ही आतां शिकचे प्राय जावन आसा दुसऱ्यांचे कश्ट घे दुसऱ्यांचे ते सलवणे पळोवन घेवन आमी शिकूंक जायचे आमी जायते जावंक जायची आमची थंय ही जाणवाय येवंक जायची नाजाल्यार आमी साबार वर्सां पर्यंत आमचे हात वयर येतले मागीर अयो हांवें तशें केलें न्ही गे म्हणून पळय न्ही गे कितले आमी होगडेले कितले गे पटे हांवें आनी म्हज्या मम्मीन उलयल्ले आसात अशें एक आमी उलोवचें आसा कितले गी विशय आसा पळय हांगा पाद्राब जावन दी या एंड्र बद्दल जावन दी या स्टानी बद्दल जावन दी म्हळ्यार तांणी चड मालगाडे देखून तांणी उलोवचे थोडे जाणवायचे उतर आसा पळय कितले गे वर्सां पयले म्हणजे पप्पान म्हज्या मम्मीक जावन दी म्हाका जावन सांगलें आसा साबार वर्सां पयले देवाची उतरां न्ही आतां स्वता विशयांत हांव सांगिना आतां तांणी सत प्रगट केल्या बरी पप्पाक सत प्रगट करूं ना पूण थोडे जाणवायची उतरां आसा पळय थोडे गादे सांगचे की या थोडे नाणुणे म्हणटात पळय तशें प्रमाणे थोडे जाणवायची उतरां आहा पळय कितले गे वर्सां पयले म्हणजे पप्पान म्हाका सांगलें आसा म्हाका आतां उड आसा तें आसा त्या वर्सा हांवें ल्हान आसतना हांवें इन्कार केल्ले आतां तेत्त उतर म्हाका ब्रदर आतां गी या पाद्रा आतां म्हाका परत म्हाका आयकूंक मेळटा तें आसा तेत्त उतरां कांय पोरणे जावना सांगलो जावंक पुरो ना आतां पूण ते उतर आनी कितें जिवे ते स्वताचे उतर ते जावन आसा भाव भयणीनो हांव पेक मान दिजे म्हणून सांगता परत आयका मागीर तितू व्हडलो म्हज्या पुता, तुज्या बापायचो उपदेश आयक, तुज्या बापायचो उपदेश आयक, तुजे आवयचे शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका, तुज्या आवयचे शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका. ती तुज्या माथ्याक सुंदर मुकुट, तुज्या गळ्याक सरपळी. तुज्या माथ्याक सुंदर मुकुट म्हळ्यार किरीटा एक ना मान आसला बरी. पे कोण विधेय जातात या मालगाड्यांक कोण विधेय जातात देवाच्या उतराक विधेय जातात ते एक मान आसला बरी भाव भयणीनो ते किरीट आसला बरी. आतां किरीट म्हणटा समजता न्ही की सडावत रायाच्या माथ्यार ते किरीट आसता वय मो ते एक मान आसा देखून निजाकी हांव सांगता या सभेंत जायती सेवा आसात तातूंत जायती सेवा आसात पूण ही एक सेवा आसा देवाची उतर प्रगट करची सेवा. जावंक पुरो तांकां द्वेश करतले चड आसूंक की पुरो ना म्हूण सांगिना पूण चड मान दितलो बी लोक आसात. देवाचे उतर कोण प्रगट करता पळय तांकां चड मानय दितले लोक आसात कित्याक तांचे तें देवाचो आत्मो आसा देवाची जाणवाय आसा म्हणून निजाकी हांगासर हांव पळयता हे पुरो एक किरीट आसला बरी ते जावन आसा. केन्ना आमी आमच्या बापायक आवयक आमी मान दिता देवाच्या उतराक आमी मान दिता तेन्ना ते मान आमकां मेळटा. मुखार ती तूं म्हज्या पुता पातकी तुका बुलयतीत जाल्यार तूं तांच्या फाटल्यान वचनाका. पळय परत्यान सांगता पळय आमकां ही देवाची जाणवाय मेळ्ळा प्रमाणे पातक्यांची इश्टागत ना भाव भयण अदर म्हणजे इश्टागत ना. कोणा सांगता तांचे सांगता रावंक घेना तांचे बरें आमी जावचें न्ही तांणी करता म्हणून आमी करचें न्ही. हे पूर आमकां शिकयता देवाची जाणवाय आमकां दाखयता. सुरू आमी आयकलें न्ही की हिस्ती वाट म्हणून घेवन त्या वाटेन चलोवंक आमकां कुरपा दिता. ह्या वाटेन चलना की हे सारकें ना तांणी सांगता वचना की त्या पार्टीक वचना की तांणी सांगता बसना की सुरू सुरू बरें करना तांकां आपयता ये कांय जायना बस आमी खाता न्ही गी आमकां आवय ना गी आमचे आवय कश्ट काडूंक ना गी पुरा भुलयताले पूण पुराक आमकां भुलान अशें पवित्र आत्मा आमकां शिकयता भाव भयणीनो ती जाणवाय आमकां शिकयता. आमी आयकुया प्रोवर्ब तातूंत मणिया बूक अवसर 2:6 कितें सांगता. मणिया बूक अवसर 2:6 कितें सांगता. कित्याक सरस्पर जाणवाय दिता ताच्या तोंडांतली येतात गिन्यान आनी समजणी. जाणवाय कोण दिता
ही सर्वेस्परां मात्र येता खंयची सेवक जावन दी या खंयचो मनीस ही जाणवाय दिना केवळ सर्वेस्परान दिल्ली जाणवाय ती जावन आसा आमी आयकला न्ही की सिरकाच्या बुकांत आसा न्ही की संपूर्ण जाणवाय देव हातान येता आनी देव केन्ना जाणवाय दिता त्या वेळार कितें येता मुखार ताच्या तोंडांतली येतात गिन्यान आणि तांच्या समजणी तोंडांतल्यान येता गिन्यान आनी समजणी समजणी हे गरजेचे भाव भयण तांच्या तोंडांतल्यान कितें भायर येता पोश्टे भायर येता गी बासकाळ भायर येता गी या गरजांतली उतरां भायर येता गी उपकारापणांतली उतरां भायर येता गी गॉसिप भायर येता गी गजाली भायर येतात गी खबऱ्यो भायर येतात गी निरार्थक उतरां भायर येतात गी हेरांका दुखोवची उतरां भायर येतात गी हे कित्याक केन्ना भायर येता केन्ना सर्वेस्परान दिल्ली ती जाणवायना तेन्ना मात्र हे भायर येता पोश्टे बासकाळपण दुसऱ्यांचे मन दुखोवचें आनी कितें पुरा ही जाणवाय ना देखून हे उतरां भायर येता भाव भयणीनू बदलाक कोणा ते देवाचे आत्मो आसा देवाची जाणवाय आसा तांचे केवळ थोड्यां सांगता न्ही की कितले बरे उतरां न्ही गी आयकाय म्हणून सांगता कितले बरे उतरां न्ही गी एक समजणेची उतरां न्ही गी कालचे हांवें एका मास्टरा विशयी सांगलें न्ही की ताणें उलयतना तशेंच एक समजणेची उतरां एक भूतबळ दिवची तसले उतरां आयकतना खुशी जाता तसली उतरां आमचे थंय भायर येता जर तर ही जाणवाय आसला मात्र नाजाल्यार बेश्टे म्हण आमकां जीब आसा आमी उलयते वता सगळ्यांचें समाधान आमी पाड करते वता भाव भयण ते खंयचे उपकारा पडून आमी एक दीस जर ते दीस आमकां मागीर लेख दिवंक आसतले हे पुरा आसा पळया ह्या ऑफिसान जावन दी ह्या कॉलेजीन जावन दी इस्कॉलान जावन दी हे पुरा जावनचे देखून हांव उक्त्या सांगता इतलेंच 7:30 सुरू जावचे थंयतानच आमकां फ्री ब्रेक मेळ्ळ्या वेळार आनी काही काम नासल्या वेळार येत्त पुरा जावचे गॉसिप दुसऱ्या विशयांचो तो उलोवचे हेरा विशयांचो तो उलोवचे ताणें तशें केलें हाशें केलें तशें जालें आनी कितें पुरा जाता म्हणून थोडे पळयला देखून हांवें सांगचें तितलेंच आनी तांचे सांगता आमी बसान येतल्यार आपले आमीच मागीर मेन टॉपीक जातात मागीर आमचे तो गॉसिप करतात मागीर देखूनच मागीर कितें ती जाणवाय म्हळ्यार आनी कितें मेळटा तातूंत 16वी वळ आमी आयकुया जाणवाय तुका दुसऱ्याचे स्त्रियेच्या जाळांतलो मधुर उतरां उलोवपी परके स्त्रियेच्या पासांतलो निवर्तली पळय मधुर उतरां उलोवचे परक्या स्त्रियेच्या या परक्या दादल्याच्या या चेड्याच्या घासांतलो निवारतलो ही जाणवाय आसला कोणाचे उतरां आमी तक्षण आमी स्विकार करिना बदला व्हरून पळोवंक ती आमकां कुरपा दिता भाव भयण असली जाणवाय तुमकां नाका गी इतले उत्तम जाणवाय ती जावन आसा बरें कितें वायट कितें म्हणल्यार समजून आमकां दिता उतरां आयकतना कळटा हाजे उद्देश कितें ह्यो कित्याक खातीर अशे उलयते आसात बरो हाय करता बाय करता तशें तांचें बोलचें न्ही उद्देश आसा आज हाय करता फाल्यां नंबर जाता फाल्यां आनी थंय आपूण व्हरता फाल्यां सोरो वतून दिता आनी काले ड्रग्स दिता मागीर ओडटा संवसाराकत उलयतना बरीं बरीं उतरां उलयतात सांगटांक आमी बोलचें न्ही भाव भयणीनू मागीर 13 वळी एक कितें सांगता तातूंतच मोणयो बूक हावस 13 वळ एक कितें सांगता बुधवंत पूत आपल्या बापायन दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेता पळय बापायन दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेता सूख वळखून पयलीं आमकां कळयता सजे भाव भयणीनू कोणीय जावन दी बापाय जावन दी आवय जावन दी देवाचो सेवक जावन दी सूख दाखोवन दितना बुधवंत वय जाल्यार मात सूख वळखून घेता मुखार पूण बूध नाटलेलो सूख वळखून घेवंक इन्कार करता सूख वळखून घेवंक इन्कार करता आनी उठून वता या भायर वता कित्याक ते बुधवंत देवाची जाणवाय ना ती बुधवंत कांय ना देखूनच मागीर आमी आयकुया आतां ती जाणवाय ही आमकां कशें मेळटा ते बी आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 119 आनी वळ 9 आनी 7 100 पर्यंत आमी आयकुया साम 119 वर्स 97 to 100 पर्यंत आमी आयकुया तुज्या धर्मशास्त्राचो हांव कितलो मोग करता दीसभर हांव ताचो नियाळ करता कितें आमी जोडी जाल्यार पयले मोग आसूंक जाय भाव भयण सुरू सांगलें न्ही की देवाचो मोग आसा देव आमचे थंय पवित्र मोग आसा पवित्र आमचे थंय जेजूचो मोग आसा जेजू आमचे थंय तशेंच धर्मशास्त्राचो आमकां मोग आसा जाल्यार ते आमी नियाळ करता आनी ताळा कितें जाता तुजो आदेश म्हाका म्हज्या सगळ्या दुस्माना प्रास शाणो करता सगळ्या म्हज्या दुस्माना प्रास ती जाणवाय आमकां शाणो करता भाव भयणीनो आमी केन्ना धर्मशास्त्राचो मोग करता ते आमी नियाळ करता पळया आमचे कोण दुस्मान आसात हे आमकां विरोधी आसात आमकां केणटली आमचे पांय ओडटले आसा पळया तांचे प्रास ती आमकां चड जाणवाय दिता ही जाणवाय पवित्र म्हणजे जाणवाय तांचे प्रास आमकां शाणो करता म्हूण सांगता ते कितें तुमी हातूंत आयकला न्ही गी ते आशिर्वाद म्हणले आसा न्ही गी निती नियमांत तुज्या दुस्माना प्रास तूं वयर सरतलोय कितें तूं सकला देंवचो न्हय बदलाक ते शिराप म्हणलें आसा तातूंत तुजो दुस्मान तुजे प्रास वयर वेतलो एक परको सैती तुजे प्रास चड आशिर्वादीत जातलो पळया देवाचे शिराप कशें आसता देवाचो आशिर्वाद कशें आसता पूण ही जाणवाय आमकां मेळटा जाल्यार बुधवंत प्रास आमी चड शाणे जाता म्हूण सांगता मुखार कित्याक तो सदांच म्हजे सवय आसा सगळ्या म्हज्या शिक्षका प्रास हांव बुधवंत जातलो पळय शिक्षका प्रास तो बुधवंत काय दिता कित्याक हांव तुजे शिकवणेचो नियाळ करता
मुखार जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास 60 जाणवाये म्हाका आसा हा जाणट्या प्रास 60 जाणवाय ती आमकां दिता, शिक्षका प्रास 60 जाणवाय म्हाका दिता. कित्याक कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटा. हा तुझ्या आज्ञा हांव पाळता. हे सड्ड गरजेचे बाबडीन. दमशेचा मोग असला पावना आमी ती आज्ञा पाळूंक जायची. ती आज्ञा आमी पाळतना आमी बुद्धवंत जाता. मात्र न्ही जाणवायचो बूक हांव 7 आनी 7 कितें सांगता. विजडम चॅप्टर 7:7 कितें सांगता. हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. आमी जायते पडे आयकला न्ही की जाणवाय ना तो मागो म्हण घेवन देव उपगन आसतना माप मेजाप नासतना म्हणल्यार बरी ते जाणवाय आमकां दिता म्हण घेवन जाकोबाच्या पुत्रान तुमकां आयकूंक मेळटा. तेच प्रकार हे साल्मोन ते जाणवाय मागले आनी ताका मेळ्ळें म्हण सांगता. आनी मेळ्ळ्या उपरांत ताणें कितें केलें तातूंत 8 आनी 2 कितें सांगता. विजडम चॅप्टर 8:2 कितें सांगता. म्हज्या तरणाटपणांतावन हांवें जाणवायेचो मोग केलो म्हणजे तरणाटपणांत जाणवायचो हांवें मोग केलो आनी तिका सोदली. तिका म्हजी व्हंकल करून घेवंक हांवें निर्धार केलो. हांवें तिचे सोबायेच्या मोगार पडलो. पळया न्ही तरणाटपणांतान जाणवायचो ताणें मोग केलो. जायत्यांक ह्या जाणवायचो मोगच ना. बोधबळ दिवचे ते घेवचे म्हळ्यार आयकुचे म्हळ्यार ते जायना. कित्याक म्हळ्यार तांचे देवाचो आत्मो ना त्या देखून भाव भयणीनो. आनी कोणा थंय ही जाणवाय आसा पळय तांकां देवच मोग करता म्हणटा. तांतूनच अवस 7 आनी 28 जाणवायचो बूक अवस 7 आनी 28 कितें सांगता. कित्याक जो जाणवाये सांगता जियेता जो जाणवाय सांगता जी येता तसो मात्र देव मोग करता. ताचो मात देव मोग करता. देव केदी असो मूर्ख असो मोग करिना भाव भयणीनो. तो कोणा ही जाणवाय आसा पळय तांचो देव मोग करता. तांचे सांगता तो आसा. कित्याक संपूर्ण जाणवाय देवा थावनच येता. ती जाणवाय कोणा थंय आसा पळय तांचो देव मोग करता. कित्याक म्हळ्यार ती मात्र देवाची आज्ञा पाळतात. बेश्टायल्या वेळार तिद्दी वेळार ती मानून घेतात, सारकी करून घेतात, हेका असो मोग करतात. आनी कितें देवाक मानवता ते मात्र करूंक सोदतात. कितें आमी आयकलें न्ही की ते पुरा बुद्धवान काय ती जाणवाय थंय मात्र आसा. देखूनच चड आनी चड आमी जाणवायक आमी आशयव्या, जाणवाय पासून आमी मागया आनी ती जाणवाय जोडचे खातीर दमशेचो मोग केला मात्र पावना त्या प्रमाणे जिवंक आमी खुशे व्हरया. सरेस्प देव आमकां सर्वांकी ही जाणवाय दिवन दी म्हणून हांव मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.